Times Allian, page 13. A26, page 13. Sogli ami ai Times Allian. तुमच्यो गरजो वालांकांनी सायबणीचे मोजतीन बापा मुखार उबारात. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावीन आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज केरीत भाशेन कुटुंबीक जिविताचेर आमी नियाळ करतले. कुटुंबीक जिवीत देवाचीच येवजण जावन आसली. देव एका कुटुंबान जल्मलो, एका कुटुंबान जियेलो आनी कुटुंबीक जिवीत पवित्र ताणें केलें. आमी आमच्या जिवितांत कुटुंबीक जिवीत जियेतना जायते पावटी ह्या एकामेका सोवें घोडे रागान जियेल्या. जायते पावटी एकामेकाक बरे भाशेन आमी समजूंक ना. वायट घोडे आमी एकामेकाक केलां. ह्या आनी दुसऱ्या पातकांची दूख धरून त्याच देवाचें भोगसणें मागुया. हांव पातकी ईश्वर परवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून, वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ते पासत भाग्योन सदांचांक वारंवारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर परवेदार देव, आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थूया. आज पवित्र सभा भाग्योन ग्रेगोर श्रेष्ठ गवळी आनी धर्मशास्त्री हाचो उगडास करता. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजे पोरजेक बोऱ्याक पडटा तें सगलें तूं तिका कोणवळायेन दिताय आनी मोगान तिका चलोवन व्हरताय. भाग्योन ग्रेगोर श्रेष्ठ गवळ्याचे विणवणेन तुवें नेमलोल्या पवित्र सभेच्या वडिलांक आपली जबाबदारी पाळूंक तुजो जाणवायेचो आत्मो दी. हे पोरी तिचे क्रिस्ती जिणेचें सुदारप पळोवन तांकां सदांकाल संतोश भोगूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देवचे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. भागेवन पावलून कोरिंदकारांक बरयलेल्या पयले चिटी वयलें वाचप. भावा भयणीनो, आत्मो सोक्ताचो ठाव घेता देवाचो पर्यान. मनशाचे गोठ फकत
मनशा भितर आसा तो आत्मो वळखता. तशेंच देवाचे गूण फकत देवाचो आत्मो वळखता. देवान आमकां दिल्यान ती देणी जाणो जावंक आमी देवा थावन येता तो आत्मो घेतला, संवसाराचो आत्मो न्हय. देखून मनशाचे जाणवेन शिकयलेली उतरांनी न्हय, पूण आत्म्यान आमकां शिकयल्या उतरांनी आमी ही शिकवण दिता. आमी आत्म्याच्यो वस्तू आत्म्याच्यान उतरांनी शिकयता. ज्या मनशाक आत्मो मेळोंक ना तो देवाच्या आत्म्या थावन येता तें मानून घेना. हें ताका एक पिशेपण आनी तो तें ओळखूंक शकना, कित्याक आत्म्याचेच वरवीं ताची परिक्षा करूंक जाता. पूण ज्या मनशाक आत्मो मेळ्ळा ताच्यान सगळ्या वस्तूंचो अर्थ पारखूंक जाता, पूण ताचो खाशा अर्थ कोणाच्यानूच पारखूंक जायना. म्हणटच सर्वेस्पराचें मन कोणाच्यान वळखूंक जायत, कोणाच्यान ताका शिकवण दिवंक जायत. आमकां जाल्यार क्रिस्ताचें मन मेळ्ळां. देवाचें उतोरें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. सगलीं म्हणया, सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. सर्वेस्पोर कितलो कणवळो आनी माये मोगाचो. ताचो मोग सट्टकन, ताचो राग सट्टकन चडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाळ. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सगळ्या आपल्या रचनाक कितलो माये मोगाळचो. जवाब: सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. तुवें रचलाय तें सगळें तुका दिनवास्तूं सर्वेस्परा. तुजे भक्त तुजें वंदन करूं, तुजे राजवटेची महिमा गाजों आनी तुजी पदवी परगट करूं. जवाब: सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. अशें सगळ्या मनशांक तुजी वर्ती कर्तुवां आनी तुजे राजवटेची लोकलोकीत महिमा कळीत जावं. तुजें राज म्हळ्यार सासणाचें राज. पिणकेचे पिणकेक तुजी राज पदवी तोखता. जवाब: सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विश्वासी. सगळ्यो ताज्यो करण्यो मोगाच्यो. सकला पडटल्यांक सर्वेस्पोर हात दिता. जुल्मान चेपलोल्यांक तो नीट उबी करता. जवाब: सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. दया करून सगळीं उबी रावया. एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपजलो आनी देव आपले परजेक मेळोंक आयलो. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू गालिलेंतल्या काफरनावांत नोगरांत देंवून गेलो आनी सोनवारा दिसा लोकांक शिकोवंक दिवंक लागलो. तो अधिकारी आसलोले परी उलयतालो देखून ताचे शिकोवणे विशीं ती बारी अजाप जातालीं. मेळो देंवचार बसुल्लो एक मनीस देवस्थानांत आसलो आनी ताणें व्हडल्यान आड्डून म्हणलें, नाजारेतकार जेजू,
सांग मातशें आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा? आमचो भस्म बी करूंक आयलाय तूं कोण तो हांव जाणो, देवाचो पवित्र केलोलो भोक्त तूं. पूण जेजून ताका धमकावन म्हणलें, ओगा राव आनी ह्या मनशान भितरलो भायर सर. आनी देंवचार सगल्यांक मदींकूच ताका दोरनीर आपटून आपूण ताका मात दुखयनासतना ताचे भितरलो भायर सरून गेलो. सगलीं अजाप जालीं आनी एकामेकाक म्हणूंक लागलीं, कसलें उतर हें? अधिकारान आनी पदवेन तो मेळ्या आत्म्यांक आज्ञा करता आनी ते भायर सरून वेतात. आनी ताची खबर गांवांनी आख्या प्रांतांत गाजली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणीनो, जॉर्ज नांवाचो एक धारवटी आसलो. तो काजार जावंक ना आंकवारूच रावलो आनी धारवटी म्हणटोच जायत्या गांवांनी तो गेलो, जायत्या देसांनी तो भोंवलो, तरेतरेचें जेवण ताणें चाखलें. आतां हो मनीस जाणटे पिरायेक पावलेलो आनी एका दुयेंसाक तो सांपडलेलो. ह्या जॉर्जाचो भावाचो पूत बिल दुसऱ्या गांवांत रावतालो आनी बिल जॉर्जाक म्हणटा, थोडेशे दीस यो आनी म्हजे सांगाता राव. जॉर्ज खुशाल बरीत जाता कित्याक ताका एक आमंत्रण मेळ्ळें दुसऱ्यांगेर रावंक. आनी खुशाल बरीत जावन तो बिलाच्या घरा वेता. बिल ताचो गांव देस केन्नाच ताणें सोडूंक ना. तो थंयच सर्वीस करतालो, थंयच रावतालो. आनी जेन्ना जॉर्ज आपल्या वयाजीची खबर ताका सांगता, ताका बरेंच लागता, आयकूंक ताका बरें दिसता. पूण जॉर्ज पळयता की बिल आनी ताचे बायले मदें वाद विवाद जाता. ल्हान ल्हान वस्तूंक लागून वाद विवाद. भुरग्यांचें शिकोप जावं, बिल्लां भरपा आहा, बरीं नासतना उरलीं आनी देखून वाद विवाद. असले ल्हान ल्हान कुसकूट कसले वस्तूंक लागून वाद विवाद बिल आनी ताचे बायले मदें जातात. आनी जॉर्ज हें पळयता. एक दीस बिल जॉर्जाक म्हणटा, तुजे भाशेन हांवूय आंकवार आसलेलो जाल्यार कितलें बरें आसपाचें. आख्खो संवसार म्हज्यान भोंवून, आख्खो संवसार म्हज्यान चोवंक जातालो. जाल्यार एक दिसा सगलीं सांगाता जेवणाक बसलीं आसतना जॉर्ज बिल्लाक आनी कुटुंबाक अशें म्हणटा, म्हजे लागीं एक नक्षो आसा आनी हो नक्षो एक भांडार खंय दवरलेलें आसा तें दाखोळ करता. म्हजे लागीं एक नक्षो आसा आनी नक्षो आसा तो एक भांडार दाखोळ करता. कांय दिसांनी जॉर्ज दुयेंसाक सांपडलो म्हणटोच सोंपून वेता आनी बिल ताच्या वस्तूंनी हुस्पिता आनी ताका एक एनवलोप मेळटा आनी त्या एनवलोपान ताका तो नक्षो मेळटा. नक्षो उगडून तो भायर सरता आनी भायर सरून वचून घुंवोन परतून तो नक्षो ताका ताच्याच घरांत हाडटा. हो जॉर्ज जो आतां सोंपलोलो बिलाक हें शिकूंक सोदतालो, तुजें कुटूंब तुजो घोराबो जावन आसा सगल्याहून व्हडलें भांडार. तें ओगडाय नाका, ताचो सांबाळ कर. तुजें कुटूंब तुजो घोराबो जावन आसा सगल्याहून व्हडलो भांडार. तें ओगडाय नाका, ताचो सांबाळ कर. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमचो पाप साहेब म्हणटा की आमचें कुटूंब बरें आसलें जाल्यार आमचो समाज बरो जातलो. आजकाल आमच्या समाजान इतलें वायट घडटा कित्याक आमचे कुटूंब फुटलेले आसात. म्हाका इश्ट न्हू, कुटुंबीक जिवीत देवाचे येवजणेन आसलें आनी देखून उत्पत्तीच्या पुस्तकान जेन्ना देव आदाम आनी एवेक म्हणटा वाडात आनी चडात, थंय तावन कुटुंबीक जिवीत सुरू जालें. पूण जेन्ना पातोक भितर सरता, आदाम आनी एवे मदें कुटुंबीक जिवीत आगोड जाता. ती एकामेकाक समजनात, एकामेकाचेर बोगलांटां घालतात, एकामेकाक ती एके भाशेन एकामेका सोबें तिच्यान उलोवंक जायना. कुटुंबीक जिवीत तांकां आगोड जाता.
पूण देव कुटुंबीक जिविताक तसोच सोडूंक सोदिना आनी देखून देव स्वर्ग सांडून एका कुटुंबांत जल्माक येता. जेजू एका कुटुंबांत जल्मता. जाल्यार प्रितीच्या भाव भयणीनो, देव ह्या कुटुंबाचो वांगडी आसलोलो म्हणटोच ह्या कुटुंबाक कांयच कश्ट त्रास सोंसूंक पडूंक नात काय? जायते पडले प्रितीच्या भाव भयणीनो. आनी तरी आसतना पवित्र सभा हो कुटुंब, नाजारेतचो कुटुंब आमकां नमुनो कुटुंब कसो दिता. आमचेय कुटुंब ह्या नाजारेत कुटुंबा भशेन करूंक उलो करता. कित्याक ह्या कुटुंबाचो माज जेजू जावन आसलो. Jesus was the center of their lives. ह्या कुटुंबांत दर एक वांगडी आपली जबाबदारी वळखतालो आनी आपली जबाबदारी पाळटालो. ह्या कुटुंबाचो दर एक वांगडी आपली देवाची खुशी ओळखून घेवन देवाची खुशी पाळटालो. आनी देखून प्रितीच्या भाव भयणीनो, असलो कुटुंब आमकां पवित्र सभा नमुनो कुटुंब कसो आमचे मुखार दवरता. आनी आमकांय उलो आमी ह्या कुटुंबा भशेन आमचेय कुटुंब बांदून हाडूंक, देवाक ताचो फावो तो जागो दिवंक, म्हणजे मागण्यान आमी वेळ सारूंक. दर एक कुटुंबाचो वांगडी, जावं तो बापूय, जावं ती आवय, जावं ती भुरगीं, आपली जबाबदारी बरे भाशेन पाळोवंक. दर कुटुंबाचो वांगडी केरीत भाशेन देवाची येवजण, देवाक कितें जाय तें ओळखून घेवन पाडूंक, फुडें पावलां मारूंक. असलें आमचें कुटुंब जावंक पवित्र सभा आमकां उलो करता. पूण प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमचें कुटुंब असलें आसात काय? आमचें कुटुंब नाजारेतच्या कुटुंबा भशेन नमुनो कुटुंब आमच्यान म्हणूंक जाता काय? प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमच्या कुटुंबांक बोरवोसो आसा. केरीत भाशेन कुटुंबीक जिविताक बोरवोसो आसा. आनी कशे परी आमचें कुटुंब पवित्र कुटुंब आमी करूंक जातलें काय? कांय वस्तू तुमचे मुखार हांव दवरतां. पयले सुवातेर आमच्या कुटुंबांनी बोगसणें आसूंक गरज. कुटुंबीक जिवीत जियेतना जायते फावटी वयर सकयल जाता. घोडे एकामेकाक आमी समजनात. घोडे आवय बापूय भुरग्यांक समजना, भुरगीं आवय बापायक समजना. एके फावटी परत्याक परते पासून उलयतात. पूण प्रितीच्या भाव भयणीनो, देव आमकां केरीत भाशेन एकामेका सोबें संबंदान जियोंक उलो करता. आनी हो संबंद बरे भाशेन आमी जियेतलीं जाल्यार बोगसण्याचीं मनशां आमी जावंक जाय. कुमसाराच्या साक्रामेंतान आमकां बोगसणें जी आमी अणभवता ते खरेपणी आमी कशीं म्हूण अणभवतले जेन्ना आमी एकामेकाक बोगसूंक तयार ना. आजकाल प्रितीच्या भाव भयणीनो, घोव बायलां जायते फावटी एकामेकाक लागीं उलयनात. भाव भावा लागीं उलयना. कित्याक? भाटांक लागून, दुडवांक लागून. दुस्मानकाय घेवन आमी जियेता. जाल्यार प्रितीच्या भाव भयणीनो, पयले सुवातेर आमचें कुटुंब बोगसण्याचें कुटुंब आमी करुया. दुसरे सुवातेर प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमच्या कुटुंबान आमी एकामेकाक मानून घेवंक जाय. जे परी आमी आसा ते परी आमी मानून घेवंक जाय. आवय बापायनी भुरग्यांक, भुरग्यान आवय बापायक, जाणट्यांक, तरणाट्यांक, सगल्यांक आमी मानून घेवंक जाय. कित्याक देवान आमकां सगल्यांक रचल्यात. देवाची अपुरबायेचीं भुरगीं आमी. आनी देवाचे कार्यांत, देवाचे येवजणेंत दर एक कुटुंबाच्या वांगड्याक एक कार्य आसा. जाल्यार प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमी देवाची अपुरबायेचीं भुरगीं जाल्यार आमी एकामेकाक मानान आनी रेस्पेतान लेखूंक गरजेचें. तिसरे सुवातेर प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमी एकामेकाक प्रयत्न करूंक जाय. एनकरेजमेंट. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमी सगलीं चुकता. चुकी नासलेलो मनीस कोणूच ना. आमी पडटा. पूण पडलीं म्हूण संवसार सोंपना. आमी नव्यान उठोवन आमचें जिवीत नव्यान सुरू करूंक गरजेचें. एकामेकाक आमी तें उत्तेजन दिवंक जाय नव्यान आपलें जिवीत सुरू करूंक. कांय वर्सां फाटीं म्हाका एका मनशान अशें म्हणलें, तूं पाद्री जालो म्हूण तूं पडचो ना असो चिंत नाका. तूं पडटलो, पूण पडलो म्हूण कांयच वायट न्हय. पूण पडल्या उपरांत उठून चलोंक लाग. तें अदीक म्हत्वाचें. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमच्या कुटुंबांत वायट सोयांक लागून जायते फावटी आमची कुटुंबाची वांगडी पडटात. पूण पडलीं म्हूण वायट न्हय. तांकां आमी परतून उठूंक
परतून चलोंक शिकोवंक जाय, कित्याक तें अदीक गरजेचें. चवथे सोतेर प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमी एकामेकाक कुटुंबांत बरी देख दिवंक जाय. आमी जाणो आमचे आवय बापूय जावं शापाय शामाय कुटुंबान मागणें करतालीं. ती बरी देख भुरग्यांक दिली आनी ती मागीर नातरांक दिली. असली बरी देख आमी आमच्या भुरग्यांक दिवंक गरजेचें. प्रितीच्या भाव भयणीनो, कांय वर्सां फाटीं एक एडवर्टिजमेंट आयलोलो आनी ह्या एडवर्टिजमेंटान एक बापूय आपल्या बोटांनी सिगरेट दवरता आनी हातांत बियराचो ग्लास आसा आनी सोकलां अशें बरयलोलें आसा, स्मोकींग एंड ड्रिंकींग इज इंजुरियस टू हेल्थ. सिगरेटी पिवप, सोरो पिवप आमकां वायट जाता, आमची कुडीक वायट जाता. पूण कसली शिकवण म्हणून बापूय आपल्या पुताक दितालो काय? प्रितीच्या भाव भयणीनो, एकामेकाक बरी देख आमी दिवन कुटुंबीक जिवीत अदीक फळादीक करूंक वावरूं जाय. पांचवे सोतेर प्रितीच्या भाव भयणीनो, एकामेका सोबें मोग आसूंक जाय. भाग्योन पावलू कोरीतकारांक बरयल्ले चिटींत 13व्या आवेस्वरांत 4थेच वडींत मोग कितें तें सांगता. मोग म्हणल्यार सोंसणीकाय, एकामेकाक समजून घेवप. मोग म्हणल्यार दया मोया. मोग म्हणल्यार राग ना, द्वेस ना, गोर्व ना. मोग म्हणल्यार नाटकाय ना. मोग केन्नाच सोंपना. मोग म्हणल्यार एकामेका सोबें मोयपासान रावप. हो खरो मोग जावन आसा आनी हो मोग केरीत भाशेन जेजू आमकां कुर्सार्थावन दाखोवट करता. जाल्यार प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमी एकामेकाक भोव करून कुटुंबांत जेन्ना जियेतना एकामेकाक मोगान लेखूंक गरजेचें. आनी शेकी प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमी एकामेकाक केरीत भाशेन बरी देख दिवन, बरे भाशेन बरी चाल शिकोवन कुटुंबीक जिवीत दुसऱ्यांक पयलो जागो दिवन आमी कुटुंबीक जिवीत जिवंक जाय. जावं आवय बापूय भुरग्यांक पयलो जागो दिता, भुरगीं आवय बापायक पयलो जागो दिता. एके भाशेन एकामेका सोबें साक्रिफीस करून आमी जियेलीं जाल्यार कुटुंबीक जिवीत फळादीक जावंक पावतलें. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आंकवार मारयाक आमी मान दिताना आंकवार मारया ही कुटुंबान जियेली. एक कुटुंबान जियेतना ज्या गोरकाराचो पुताचो तिणें मोग केलो, आपली जबाबदारी बरे भाशेन तिणें पाळली. केरीत भाशेन देवाची खुशी ती ओळखून घेता, देवाची खुशी ती पाळटा. ती आमचे पासत विनोती करूं. आमचें कुटुंब नमुणो कुटुंब जावंक, आमचें कुटुंब नाजारेतचे कुटुंबा भाशेन जावंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत बापाची मोजत मागुया. आमेन. बेटोरेन गायन घेवया. C20 काल्वाराचो येवन पेज 36. C20 पेज 36. काल्वाराचो येवन बाबा वेदीचेर पडो आतां जाता तुजो सोवार म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर परवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सुवेच्या आर्दवान सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा जेजूच्या योजना वरवीं सगळ्या संवसाराची पातकां तुवें काडून उडयलीं. तोच योद्न आज भाग्योंत ग्रेगोरीच्या पोरबे सुमयार आमी तुका भेटयता. तातूंत वांटो घेवन आमकां सगल्यांक
तुझें भोगसणें आनी सुबाम जिवीत मेळूं जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराक हाय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुझ्या भोगतांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बागयो दांकवार मायेचो भोगतीन आमी आज उगडास करतना आनी तिचें दिन वाचणेचें गीत गावून तुजी कोणवाळाय आमी वाखाणटाव. शेकांशेक पृथ्वीचेर कितलीं वर्तीं तुजी विस्मितां. सोर खाली मनशाताय कितली ओप्रिमीत तुजी दोळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घातली आनी असो सोडवंडार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दोलबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गार. तांचे वाखाणणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतांव. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडलें. हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडलें. तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porgotuja, Jezu melo, Jezu život sala, Jezu nowiane tolo. Bapa, Jezuच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रिदमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, ऑजवर्ल्ड ग्रेशियस आमच्या गवळी बापा, सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरवसो धरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पळजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाची माये सांगाती, बागयोन जुजेत चौपोती, बागयोन धर्म दुता आनी सोर काली तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वडरात जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर भाशेन ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटून सांबाळ, जो जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेलये, तू संसाराचे पाप काडले, आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काडले, आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काडले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हो जावन आसा जेजू, जो कुटुंबान जल्मलो आनी कुटुंबीक जिवीत ताणें पवित्र केलें. ह्या जेजूच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. We now begin the distribution of Holy Communion. This has a sacred significance for baptized Catholics. So we request Catholics to come forward and receive Holy Communion. Devotees of other faith are requested to remain in your place. गायन घेऊया. D4 आशता काळीज मोजे, page 49. D4, page 49. तुझ्या
प्रार्थूया. सर्गींच्या बापा, जेजू तुजो पूत आमचो एकलोच गुरू आनी तोच आमच्या ओतम्याच्या पोसणाक तुवें दिल्लो जिवो उंडो. ताचे कोडचें तुजें सोपूर्ण सोत शिकूंक आमकां उर्बेन बोर आनी त्या सोदा पोरमणे माये मोगाच्या कोरण्यांनी आमचें जिवीत होळादीक करूंक ह्या जेवणा वरवीं आमकां गोठाय दी. हे आमी मागतां भाग्यवंत ग्रेगोरेचे पोरबे सुमयार तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. नोवेनाचे मागणे वालांकांनी सायबिणीक सगळीं सांगाता म्हणुया. ए बो पवित्र आंकवारी, तुका विंचून काडली जावच्या जेजूची माय, हांव तुजो एक हालतो चाकोर ह्या तुज्या व्हड केरीत गालजोण्याक तुका वाखाणटा. हे दुगी कोदीक सांपळिल्ल्यांचे मोगाळ माये आनी बुजवणारे, तुजें देवस्पण करतल्यांक तुवें बासायलेली केरीत मोजत म्हाका कोर. हे म्हजे गोडचें तुज्या देवपुत्राचे ओगणीत काकुळतीन आनी ताणें दिल्ले बासावणेर तीर पातयेवन मागात आनी तुमी घेतल्यात. आनी तशेंच तुज्या मागण्यांचें पदवेदार बळ वळखून हांव व्हडे ल्हानविकायेन तुका प्रार्थना. म्हजे पासत मोजत करून आनी ह्या नोवेनान मागता ते उपकार म्हाका मेळून घेवंक जोरी जायत देवाची पवित्र खुशी. ना तो दुसरे कसलेय उपकार म्हाका ओदीक करचेक फायद्याक पडत ते. थोडे वेळ ओगींच रावन आमच्या गोरजां पासत मागुया. खेरीत आयच्या दिसा तुमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यां पासत मागात. जरी तुमची कुटुंबाची वांगडी सोडून गेल्यात तांकां सर्गींचें सूख मागात. कुटुंबाची वांगडी वायट रस्त्यार आसात जाल्यार बरीं क्रिस्तांवां कशीं जिवंक, बरीं जेजूची पाटलावदारां कशीं जिवंक तांचे पासत मागात. आजकाल आपोवणी उणी जायत आसात. पाद्रीपणाच्या आनी मोठवाशांच्या जिविताक आपोवणी ओदीक आनी ओदीक कुटुंबांतान उपजूंक मागात. सोगली सांगाता. ह्या त्या स्वयंभावर्त्या मोगा आनी संतोषा खातीर जिणें तुजें पवित्र काळीज उपोट भरलें. तुजो मोगाळ पूत तुज्या कुसव्यान रिगून आसलो तेन्ना म्हज्या मनान हांव तुका भेटयतां म्हज्या काळजाचे उलास. नमान मरे कृपेन बुलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. ओसऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बुलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. ओसऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बुलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. ओसऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बुलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. ओसऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बुलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. ओसऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बुलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. ओसऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बुलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा.
ओस्तोऱ्यांमध्ये तूं सुदय आनी सुदयचो पूत जेजू भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बुलले सर्वेस पोत जे ताय आसा ओस्तोऱ्यांमध्ये तूं सुदय आनी सुदयचो पूत जेजू भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बुलले सर्वेस पोत जे ताय आसा ओस्तोऱ्यांमध्ये तूं सुदय आनी सुदयचो पूत जेजू भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सगळीं सांगता ए देवाचे माये हे कोण एकवट करून आर्कांत गाब्रिएलाच्या मान भोगतीपणान त्या वरवीं ताणें सुका पयलेच फावट नांवांतली म्हणून कृपेन बरयले. हांव खरेपणी ओतरेकता हे सगळे परकोन जावंक मानता कशी तुज्या अनोदोत मोकोजाक आनी ती पोरसोडूंक संवसार सोरो पासून माय मरे तुज्या दुलोप हातान ओतमा आनी कूड घालता जागृताय न्हिदेन वावरा विसोव्यान सदांच तूं आमचे कुशीक राव. कश्ट आनी हुस्के तशेंच संतोश आमचे जिवीत आनी मरण तुजे स्वाधीन करता. सगळे जेजू खातीर तुजेंच करून घे आनी आमकां सासणाक लाभता तशें जावं. आमेन. बेसांव पिडेवंतांक आमचो आदार तांकां दोनयाच्या नांवान आसा जाणे स्वर्ग आनी संवसार रचला दोनया आयकून घे म्हजें मागणें आनी म्हजें रुदान तुका पावूं दोनी आसूं तुमचे थंय आनी तुमचे थंय. प्रार्थुया. घाल दोनया तुजी नदर तुज्या चाकरांचेर जे आसात कुडीचे पिडेंत आनी दिविसो ओतम्यांक जांकां तुवें रोचल्यांत अशें बदलून तांणी तांची चाल कोश्टां वरवीं तांकां तुजे कुरपेन बेगीनच तारो मेळो आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. दोनी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जोतोन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर बेसांव घालूंक जो बापा आनी स्पिरिता सांगता जियेता आनी रात चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सगळे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन कुटुंबीक जिवीत जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सायबीण मायचें गायन T61 तूं मोरये माय पेज 229 T61 पेज 229.